म्हाका बरें दिसलें म्हणून वचून रितेशाक दिलें पळोवन. कित्याक जेन्ना रवी भाऊ आमचो फ्रेंड आनी मदीं दुश्मन राजकीय दुश्मनकी आशिल्ली आनी तो खरें मनापासून फ्रेंड आमचो पयलींचो. ज्या दीस तो ह्या हेतूंत नाशिल्लो, ह्या दीस ताचें अकस्मात निधन जालें, त्याच दीस हांवें डिक्लेअर केलें की ताका दिवची म्हणजे त्याच्या आत्म्याक बरी शांती मेळटली आनी एक आमी ताका आर्कमोकलीची जातली सरळ राजकीय दृश्टिकोनांतल्यान. आनी हांवें पयलेच दीस सांगिल्लें आनी तेच सगळ्यांनी फुडें व्हेलें. ताका हांव भाजपाकूय धन्यवाद दिता आनी सगळ्यांकूच धन्यवाद दिता. मोगो पक्ष आनी भाजपा युतीत आसा आनी युती धर्म पाळून आमी सगळे जाण तेच्या फाटल्यान निश्चितूच ताका निवडून हाडपा खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो. मार्जीन आत्तां सांगू शकना तुमी, बाय इलेक्शन आसा, जसो जो वेळ येतलो 28, 30, 1 तारीख फॉर्म भरलो, एक अर्थ प्रचार जालो की निश्चितूच ठरतलें की मार्जीन कितलें. तशें कांय ना, प्रत्येकाक मरे एक हें आसता, कितें आसा, आपूण खंय तरी फुडें सरतलो, आपल्या फुडें सरपाक जाय. पळय प्रत्येक मनीस आपल्या टोरून मागीर पार्टी, पक्ष, कॉन्स्टिट्युएन्सी हें आपूण थरयता. जायना म्हणून गेलो न्ही तो, अशें कशें तर गेलो न्ही तो, ताका एक उमेद आसा, प्रत्येकाक उमेद आसा न्ही. आमी जेन्ना रितेशाक सांगलें तेन्ना आमकां कळ्ळें तो वतलो म्हणून. खूब जाण वता न्ही, आतां काँग्रेसीक 10 निवडून येता, आयक आनी कित्याक वता, आपलो खंय तरी फुडें वचपाचो प्रयत्न ते बीजेपींतल्यान करता न्ही. बीजेपी खंय तरी दुसऱ्या पक्षांत वता न्ही. 2 फावटी गेले पळय, 10 गेले, 8 गेले, कित्याक गेले ते काँग्रेसीक कित्याक रावले ना. काँग्रेस वायट आशिल्ली तांकां निवडून हाडिल्ली. प्रत्येकान आपापलो विचार करता, सांगू नका न्ही, कोणी कसोय वागूंक शकता न्ही. गोवा इज व्हेरी स्मॉल स्टेट विथ कितें सामकें सिंपल हें कितें म्हणटा ते वोटर्स, 10,000-20,000 25,000 अशे वोटर न्ही. कसोय केल्यार लोक त्यांचे बरोबर आसता म्हणून ते वता न्ही. ह्या फावटी ना जावचो म्हणून, पूण तातूंत एमजीची वोट्स आशिल्ली, चडशी एमजीची वोट्स आशिल्ली, आसतली प्रत्येकाची पर्सनल वोट आसतली, पूण एमजीची वोट्स आशिल्ली. 2027 युती उरतली, 2027 युती उरतली आनी युतीचो प्रोग्राम ऑक्टोबर नोव्हेंबराक ठरतलो.